जेन्ना जल्माची परब समरमतात तेन्ना आमी कोण दुकान आसतात, आमी सगळे भाशेचें सेलेब्रेशन करता. आमच्या भुरग्यांचें सेलेब्रेशन करतात तेन्ना फर्स्ट बर्थडे, सेकंड बर्थडे तोपी घालतात काय बरी, तो आमचो कल्चर, पूण आमी करता सेलेब्रेशन. जाल्यार खेरीत भाशेन आतां ही परब जेन्ना 24 तारखेर जुनाची येता तेन्ना पावसाळो सुरू जाला, गीम सोंपलें आनी जी आमची गिमाची फ्रुट्स जी आसलीं, फळां आसलीं, आंबे, पणस, अणसां, ती आतां पिकोन काबार जावपाचीं येयल्यान. आनी ह्या पासत हो एक सोयेग आमच्या पुर्वजांनी घेतलेलो, हीं फळां जीं आतां पणस काबार निमाणो, आतां अणसां, आंबे काबार, जाल्यार ते आतां उरलेले आसात ते एकामेका लागीं वांटपाक, बाराबर येवपाक हें सेलेब्रेशन ही एक परंपरा घडून हाडलेली आनी हें आमी करता. आयज सांजेर तुमी येता आसतना तुमचे पणस, अणसां, आंबे आसा ते घेवन येयात, हांव या बाराबर बसोन.